मोगाळ भाव भयणीनो, आमी भाग्यवंत लूक हो शुभवर्तमान शुभवर्तमानांत आमचे जेजूचे आवयचे चित्र आमच्या फुडें दवरता आनी तें संपूर्ण जाल्लें चित्र न्हय, पूण सायबीण मांयचे खालतिकायेचें जिवीत, पिणकेच्या पिणक्यांक तिचो मान राखूंक आनी करूंक देवान तिका विंचून काडलेली ती अस्तरी. आनी आमी एलिझाबेथ तिची चुलत भयण ही तेचेर बेसांव घालता. नमान मरे कुरपेन बोलले सुदैव तुजें फळ जेजू. आमी आज आमची सायबीण मायक की आमकां कितें दुःख जालें वा खुशालकाय भोगली तर आमी म्हणटा आवय, आगे, अम्मा, माय. तर आज आमी आमच्या देवाचे आवयक मान दिता, जिणें आपलें संपूर्ण जिवीत देवाचे सेवेन, पेल्याचे सेवेन केलें आनी तिणें देवाची येवजण तिका पवित्र आत्म्या वरवीं स्विकारली. येवजण कितें? देवाची आवय जावं. देवान तिका विंचून काडली आपल्या पुताची आवय जावंक आनी तिणें देवाक विंचून काडलो आपलो देव जावं, आपलो बापूय जावं. आनी तांची दोगांयची वेंचणूक करची कुशा संपूर्ण जाली. आनी ल्हानपणांत मारयेची खुशी आसली देवाची आवय जावंक. तिका देव तेंपलान तिच्या आवय बापायन अन्ना तेणी ताका देव तेंपलान व्हड केली आनी जेन्ना आंजबोडव्यान तिका सांगलें तूं देवाची आवय जातली, ना तें म्हाका कशें घडटा, हांव पातकी, म्हाका तें फावो न्हय. आनी ती एकदम घाबरली. पूण जेन्ना आंजबोडव्यान सांगलें देवान तुका विचून काडल्या, तेन्ना ती खुशी जाली आनी देवाचे येवजण तेणें स्विकारली. जावं तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी खुशाल जावन गीत गायता, देवाक आर्गां दिता. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका सवें म्हजो जीव मुरगोडटा. आनी तिजे आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दिश्ट घाली आनी तांच्या सगळ्या पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिंडकेच्या पिंडकेन ताची दया. खालतिकायेन मनशांक तो उंच उबारता, पदवेदारांक तो सदरे वयले शेवटिता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता, गिरेस्तांक रिकामांनी हाती परत सोड धाडटा. खालतिकायेन जियेतल्यांक तो उंच काडटा. आनी हें जिवीत जावन जालें आमचें सायबीण मांयचें खालतिकायेचें. मिंजाशीपणा, आपलेपणा, आपल्याच बळान जियेतल्यांक खुशालकाय मेळना संवसारांत. गरिबांचेर, दुसऱ्यांचेर पदवी दाखोवन जिवीत जियेतल्यांक देव आवडना. फकत संवसारी जिवीत, मालमत्ता, पदवी हे अनुभवून ते जिवीत जिवंक शकता, सोदतात, खुशालकाय ना. आनी शेवटी खंय एमकोणान वयतात. कित्याक आमी देवाची रोस ना. प्रत्येक जाणां आमी देवाची देणी आमच्या फामिलीक, आमच्या आवय बापायक. देवान आमकां रोसल्यान आनी देवा तांय आमी वयतले. हे दुसरे सगळे संवसारी जिवीत, पदवी, नाटकाय, कुसकेपणां, पोरजळपणां, मालमत्ता, संवसारी मौजा, शेवटी शेवट एमकोण निराशीपणां. पूण सायबीण मायशी भाशेन जीव जीव जेलें जाल्यार खालतेपणान देवाचे उतरार भरवंसो धरून, तिरासीपणान भावार्थ दवरून सासणीक जिवीत आमी जियेतले जाल्यार देव म्हणटा हांव तुमचे बरोबर सासणीक मरो पर्यंत हांव आसतलो. म्हज्या उतरा प्रमाणे तुमी जिवीत जियेता, हांव तुमकां पावतलो आनी स्वर्गीचें जिवीत जिवंक आदार दितलो. हीच ह्याच भरवाशान तेच कुशेन सायबीण माय जियेली. पदवेन बरोवंक ना, तिका खबर आसली देवाची आवय म्हूण जातली आनी आवय म्हूण. खाल तिका येन आपल्या चुलत भयणीची सेवा करूंक वयता. एलिजाबेथ ती गुरवार आसली, तिची सेवा करूंक वयता. आनी इतलेंच न्हय, संपूर्ण जिवीत आपल्या पुताक देवाचे येवजणे प्रमाणे तिणें व्हडलो केलो आनी मरो पर्यंत कुर्सार मरता आसतना सुद्दां ती ताच्या बरोबर आसली. आनी हेंच जिवीत ती आमकांय दिता. प्रत्येक जाण आमी देव सायबीण माय तांय मदस्ती करूंक वयता. हांव दुकान कोंतीन पडता तेन्ना, त्रासान पडता तेन्ना आमी सायबीण मायक उलो मारता, ती आमकां पावता, केन्नाच सोडिना. देवाच्या पुता वरवीं, पवित्र आत्म्या वरवीं ती मदस्ती करून आमकां सदांच पावता आनी सासणाचें जिवीत जिवंक आमकां ती आदाराक पावता. जेन्ना आमी तिचे लागीं मागणें करता, जावं तेर्स आमोरी, सदांच तिच्या आसऱ्या काल आमी जियेता. ती आमकां कदीच सोडिना, जशें आपल्या पुताक ताणें कदीच सोडूंक ना आनी देवाची कुशी पाडली, तशी ती आमकांय आमच्या जिवितान देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक आनी देवाची कुशी पाळूंक उलो करता.